म्हाका इतले वडवडे दिल्यात. म्हज्यान आनी सुसूंक जायना सायबा. म्हजी काकूट कर. ओ एनी येयात भितर. कशें आसा एनी तूं? हांव म्हजी मरणाची वाट पळयता. तशें म्हणू नाका एनी. देवाचो गुड देव जाणा. देवाक जाय तेन्ना देव तुजो उगडास करतलो. तूं जाणा एनी, देव आमकां दूख दिता जाल्यार सोंसूंकूय बोर दिता. तुजी फामील आसा, तुजी शेजारी आसाय आनी आमी सगळीं तुजी समुदाय आसा. तूं भिये नाकाय. एनी तुज्या जिवाचो बरो कोण पळयतात गे आनी वखदां बी सारकी घे आनी सदांच मागणें कर. निराशी जायनाका. चल आतां आमी सगळीं बराबर मागणें करूया. हांव आनी कितें करूं? म्हजे पेपर बरे बसयता. हांव ह्या समाजांत कशें जियेतलें? हांव फेल जालें जाल्यार कोणूच म्हाका नोकरी दिवचो ना. ओ माय गॉड, आय विल बी अ फेलियर. अदीक बरें हांव गोड गांव सोडून गेल्यार. चल आमी सुद्दां मॅडम या. तुवें ना एकलेच पेपर कितें चिंतलें? कांयच ना. हांव सांगता तें म्हाका सांगू. ताचेर पयलीं बरें वचूंक ना. तूं इतलें स्मार्ट आसताय, कित्याक करताय? चल आमी सगळीं देवाशी मागुया. बोल तुवें ना तूं देवाचेर विस्वास दवर आनी पेदा सायबिणीची मुजत माग. अरे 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 बाबा तुजो बेस कितें? इतलो बरो भुरगो मरे तूं आमच्या गांवच्या मोगाचो. तू इतलो सरो कित्याक पियेताय? इतलो बरो भुरगो मरे तूं आमच्या वाड्यांतलो. सदां मिसा घेतालोय. आतां तुवें मीस पसून सोडून दिला. म्हज्या जिवाक विटयला. इतलें बरें करून दिसाक वचून म्हाका एकूय नोकरी मेळना. बाबा तुजो विश्वास देवाचेर उखोवन दवर. देवाक जायती पदवी आसा. चल बाबा आतां तूं घरा वच. आमी तुजे पासत मागता. हय बाबा आमी तुजे पासत मागता. सायबा हांवें तुका जायतो अपमान केलो पूण तुवें म्हाका नव्यान जिवीत दिलें म्हूण हांव आर्गां दिता. सायबी बाय हांव तुका आर्गां दिता. हांव पास जालें. मामी म्हाका नोकरी फावो जाली. कितें म्हणटाय तूं? तुका नोकरी फावो जाली आमी देवा लागीं मागता मरे. नोकरी मेळल्या पुरो म्हणून हांव देवाक मागता. तुज्या विश्वासान आनी सगळ्यांच्या मागण्यान म्हाका नोकरी फावो जाली. आमी देवाक आर्गां दिवया मरे.